सर सांगा हार्ट कित्याक लायला तुमी तो आयज? हय आयज सगळे तुमी आमदार पळयल्यात, सगळ्यांनी हात लायल्यात. आमी दाखोवंक सोदता की वी केअर फॉर वुमन. आमचे जे केअर घेतात तेंचे आमी केअर घेवपाक जाय. ताका लागून चॅक बाय दोतोर अशी एक स्कीम राबयल्ली आसा, जे करून 40 वर्सांच्यो वयल्यो सगळ्यो बायल्यो आसा तेंच्यांनी आपले फ्री ऑफ कॉस्ट चॅकअप जे आसा ते CHC असो, PHC असो, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ह्या सगळ्या हॉस्पिटलांत तितून फ्री ऑफ कॉस्ट तेंचो फ्री चॅकअप दवरलेलो आसा. आनी थोडी प्रायवेट हॉस्पिटलां आसा तितूनय 1400 रुपीज भरून तेंचो तो चॅकअप जो म्हणजे ज्या चॅकअपाक 5,500 रुपया पडटा त्या चॅकअप 1,400 रुपया तेंच्यांनी राबयल्लो आसा. सो आमी दाखोवंक सोदता की आमी प्राधान्य जें आसा, प्रायोरिटी जें आसा हें महिलेक दिता. म्हणून कालूच वुमन्स इंटरनॅशनल वुमन्स डे जालो आनी तो सेलिब्रेट करपाक लागून ही येवजण राबयल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता आमी त्या माध्यमांतल्यान सगळ्या बायलांक पळोवंक सोदता की तेंच्यांनी सगळ्या बायलांनी ह्या स्किमीची फायदो घेवचो आनी सगळ्यांनी वचचें आनी चॅकअप करचें, जें करून आमी हांव म्हणटा पळय तशें ती सगळ्यांचो केअर घेता, आमी तेंचो केअर घेवपाक जाय. थँक्यू.